अर्ली मॉर्निंग जो स्ट्रक्चर पडला गांधी मार्केट, मडगांव गांधी मार्केटान वता आसतना तो स्ट्रक्चर पडून एक सिद्ध जाता की जे लिस्ट 2012 14, 12 13 14 ह्या काळान जे लिस्ट ड्रॉ केल्लें of 18 structures which are posing risk, posing danger to public life अशें म्हूण एक लिस्ट डिक्लेअर केल्लें, जे स्ट्रक्चर्स केन्ना पडपाक शकता अशें म्हूण. आनी आयरोनिकली हें जें स्ट्रक्चर आज पडलां तें त्या लिस्टान ना. आनी त्या टायमारय बी, 2013 14 त्या टायमारय बी आमी एक चार्ज केल्लो की हें जें लिस्ट ड्रॉ केल्लें वोटर स्ट्रक्चराचें त्या टायमार, तें लिस्ट पळोवपाक गेलें जाल्यार रियल इस्टेट, जे लोकांक रियल इस्टेट इंट्रस्ट आसा तसलींच बिल्डिंगां त्या लिस्टान आशिल्लीं अशें आमी दिसून आयिल्लें. आनी आज आमी पयले त्या प्रमाणे जे ओल्ड स्ट्रक्चर, इवन आतां जो एडिशनल पोर्शन जो आसा तोय बी एकदम वीक आसा. आनी जी सायडीन बिल्डींग आसा ताका लॉंग कॉलम्स आसा आनी त्या लॉंग कॉलम्साक टाय बिम्स आसा. आज जो पोर्शन पडलो आहा त्या कारणा लागून एक टाय बीम मोडून पडलो आहा. आनीक दुसरे बी पोर्शन जो उरलो आसा फाल्यां तोय बी सपोज पडलो जाल्यार उरले त्या कॉलमाक आनी टाय बिम्सांक मार येवपाक शकता. आनी तितलेंच न्ही, ह्या लॉंग कॉलम्सा वयर फ्लॅट्स आसा, रेजिडेन्शियल फ्लॅट्स आसा, तांकांय बी एक रिस्क जावन पडलें आसा. कित्याक फाल्यां सपोज कितें पडलें जाल्यार हें एंटायर स्ट्रक्चर जो एजॉयनींग स्ट्रक्चर आहा ताकाय रिस्क पोज जाता. आनी त्या टायमार प्रॉपर एसेसमेंट जावन हें जे सेफ्टी रिक्वायरमेंट्स कितें करपा जाय ते इमिजिएटली गव्हर्मेंटान आनी कन्सर्न डिपार्टमेंट्सान चालीक लावचें अशें म्हूण आमी आमचो स्ट्रॉंग डिमांड आसा. तेच परी आमी आतांचो जो चीफ ऑफिसर आसा ताकाय बी आमी एपील करूंक सोदता की हें जें list of old structures, dangerous structures हें रिव्यू करचें आनीक एक्चुअल जी मोडपा सारकें आसा ती आयडेंटिफाय करची. कित्याक कितलींशीं स्ट्रक्चर आमच्या दोळ्या मुखार, दोळ्या समोर आसा की ती डेंजरस अशी दिसतात, पूण ती त्या लिस्टान फिगर जायना. सो आमी मागता चीफ ऑफिसराक आनी कन्सर्न डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर जावं जे ऑथॉरिटीज आहा तांणी हें लिस्ट रिव्यू करचें आनी एडिशनल जी स्ट्रक्चर्स आहा तिवूय बी इन्क्लूड करची आनी एक प्रॉपर लिस्ट ड्रॉ करचें, इतलें आमी डिमांड करता.